rectify and address the growing concerns and apprehensions in the minds of my beloved Kepekar? Speaker, Speaker, sir, the proposal of the third district is in initial stage. We have still not decided the. Honorable member, honorable member and relation honorable chief minister differ Speaker, sir, I just want a clarification. I want a clarification. Honorable member Nilesh Baban सांगितला Chief Minister देव म्हणजे headquarters in Curchorem. Now the honorable minister is saying it has not been. अरे Speaker, sir. तुम्ही आता सांगता. As I have said, Sir, Honorable as I have minister, said- honorable Speaker, sir. minister, you have said. No, no, no. अरे तुका मिनिस्टर सांगता Speaker, sir, it is just sir की हांवें थर्ड डिस्ट्रिक्ट आतांच न्ही पयलीं देखून सांगतालो तो थर्ड डिस्ट्रिक्ट दिलो म्हण हांव thank you म्हणटा आनी कुडचड्याक कन्सिडर करचें म्हणलें हें न्ही हांवें तशें हांवें दुसऱ्या जिल्ल्याचें हेडक्वॉर्टर्स सरकार ठरयतलें. सगळ्यात एकंदर आमी तांकां तिसरो जिल्लो फॉर्म करता आसतना काणकोण, केपें, सांगें, धारबांदोडा ह्या चारूय तालुक्यांनी भितर घातल्या आनी ऑलमोस्ट our rural ताका नांव कितें दिवपाचें, ताजो हेडक्वॉर्टर्स खंय ठरोवपाचो, सगळी एकंदर जिल्ल्याचो विचार करून सगळ्या जाणांक कनेक्टिविटीच्या दृश्टीन कशें बरें पडटलें, रोड कनेक्टिविटी कशी आसा आनी सगळ्या लोकांक फिजिबल जावपा जाय हाजो सगळो विचार करतले. नांव आनी हेडक्वॉर्टर्स हे दोन्ही रोखडेच ठरयतले.